सगळ्या फॉरेनर थंयसर पाया पडपाक येतात, थंयसर अभिषेक जाता, थंय पाया पडल्या उपरांत त्याच फॉरेनरान लागींच आनी फुडें एक खडपाचेर शिवलिंग करून काडले. त्या शिवलिंगा कडेन एक त्रिशूल आसा आनी थंयसर लोक दुधाचो अभिषेक करतात. अजरान वागातोर बिचार महाशिवरात्री एका आगळ्या वेगळ्या पद्धतीन मनयली. महाशिवरात्रीच्या निमतान देवाचे आशीर्वाद घेवपाक कित्येक फॉरेनर्स लेगीत जमली. इटालियन आर्टिस्ट जाका जंगल मॅन म्हणून वळखता ताणें एका वेळार फातराचेर शिवाचे शिल्प आनी लिंग कोरिल्लें. दर वर्सा शेख ओनर प्रेमानंद अगरवाडेकर हांगा मोठ्या पुजेचें आयोजन करतात. उपरांत सगळीं शास्त्रां करून अभिषेक करतात. मात ह्या वर्सा मोठ्या प्रमाणात स्थायिका वांगडा फॉरेनर्स लेगीत उपस्थित आशिल्ल्यान संस्कृती आनी भक्तीचो एक वेगळो क्षण ह्या वाठारांत लोकांक अणभवपाक मेळ्ळो. मी आता 25 वर्ष पहिले हांगा प्रेमानंद अगरवाडेकर म्हणून आसा, आमचे यजमान आसा. तो आमकां हर वर्ष आपयता. गोकर्णसून आमी केळे फूल सगळं घेवन हाडटा. हांगा तेंच्या शापार पुजा करून मागीर हांगा एक फॉरेनरान तोंड काडलेलें आसा शिवाची. थंय हांगा येवन पंचपत्र पुजा करून हांगा येवन हांगा शिवलिंग आसा, हांगा दर्यान शिवलिंग आसा, हांगा सुद्दां आमी पुजा करता. पुजा करून परत कॅफेर वचून थंय महामंगळ आरती प्रार्थना जाता, मागीर नैवेद्य जाता, मागीर सगळं भोजन सेवा आसा तेंचे प्रेमानंद. कितली वर्सां जाली हांगासर अशा तरेन जाता ही महाशिवरात्री? अशें दिसता हांव 2004 सून येता आसा. 2004-05 आसतलें त्याच टायमार पुजा चालू आसा, अजून पर्यंत चालू आसा. कोणाक खबर आसा ही गोष्ट की हांगासर शिवाचें तोंड आसा, फुडें दर्यान एक लिंग आसा बीन अशें कितें? हय, खूब लोक खबर आहा. हांगातले येवपाचे प्रवासी लोकांक खबर आहा, ते सगळे येता. फॉरेनर येता विशेश आनी लोकल येता आनी बिचाचे सगळं शॉपारे काम करपी आनी यजमान सगळे येता. येवन पुजा करून शिवाची कृपा मेळपाक हे करता, ट्राय करता. एक वेगळे तरेन आमी पळयला बिचाचेर. हय हय, बरे खुशी जाता आमकां. आमी गोकर्णसून काल येयलो, मंडप सगळं पुसून आज सांजची परत गोकर्ण पावता. ऑलमोस्ट कितले फॉरेनर हांगासर येता महाशिवरात्री पाया पडपाक वागातोरान? हर वर्ष 2005-06 त्या टायमार थोडी कमी आसा. आता जास्त जाऊन कोरोना नंतर मागीर परत कमी केले. आता परत कोरोना जाल्या नंतर फॉरेनर आणि लोकल नॉर्थ इंडियाचे लोक येतात, जाणटे माणूस येतात, सगळे येतात. हांगा सगळ्याक बरे रितीन शांतीनी प्रकृती वांगडा पुजा करपाक तांकां मेळटा. देवळान रिस्ट्रिक्शन आसतले बहुतेक, ते हांगा बरे रितीन ओपन प्रकृती विस्मयाक लागून बरें जाता. नांव सांगा तुमचें? माझं नाव लहू शिरोडकर. कित्याक जाणा हांगर एक फॉरेनर आसलो जंगल मॅन म्हणून. काही वर्सां पयलीं 1989 म्हणून खूब वर्सां जालीं. तेणें एका फातराचेर एक शिवाचो फेस काडलेलो आनी तो शिवाचो फेस करून खुबशे लोक येताले, ताका पांय पडटाले, उजवाती घालताले, फुलां घालतालीं. आनी ते पळोवन आमचो एक शेजारी आहा प्रेमानंद अगरवाल, तेणें चिंतलें की हांगर एक शिवरात्री करपाची आनी ती शिवरात्री करून सगळे फॉरेनर एकठांय जाता आनी त्या शिवलिंगाक हांगर ते मुर्तीक फुलां घालता, केळींचो हार घालता, सगळीं फुलां लायता आनी त्रिशूल लायता, ते पुजा करता. आनी तेच्या मातशें 1 किलोमिटर वयर एक दर्यान एक शिवलिंग आहा, ताका दूध चडयता, अभिषेक करता, सगळे लोक पांयां पडटा, सगळे भावीक जमा जाता. ते पळयता आसतले हितून इतके लोक जमा जाल्लेले आसा आनी ते प्रकारान सगळे बरे भाशेन करता आसतात. म्हणजे आयज आमी पळयलें की महाशिवरात्री जेन्ना जाता पळय देवळांनी, तेन्ना गांवचो लोक आसता, भायलो लोक पांय पडोंक. पूण आयज आमी पळयलां की वागातोर अजऱ्या जी जाता ही सगळे फॉरेनर आमकां दिसण्याक येयलेले आसा. सो हे कशा तरेन? ते खूब पयलीं हांगा चडशे फॉरेनरच आसता आनी हांगर लोकांक कितें वचून इजी जाय. म्हणजे हांगर देवले रस्त्यार पार्क केली सोमतेच लागीं जाय आनी हांगर देवपाक मातशें लोकांक कठीण आसता, वाट ना. सगळ्या वाटेन तेंच्यांनी बिल्डिंगो बांदल्या, रस्ते क्लोज केल्या, वाट्यो इल्ल्यो सांडल्या, गाडी वचपाक जागो ना. त्या खातीर चडशे फॉरेनर आसता फीट फाट आसता, ते आपले चलून सकयल येता, देवाक पुजा करता, हे करता सगळे. त्या खातीर फॉरेनरच दिसता, इंडियन कमी दिसतले. कितली वर्सां जाली हांगासर अशा तरेन महाशिवरात्री मनयता? जातली एक 25-30 वर्सां तरी जाता आसतली. इतकी आमकां एक आयडिया ना. इतकी म्हाका आयडियान सांगता, एक 25 वर्सां तरी जाली आसतली शिवरात्री. दर वर्सा मनयता आमी. हांगासर कितें फुडें लिंग आसा? दर्यान शिवलिंग आसा, त्रिशूल लायलो आसा, सगळी भक्तीजन दुधाचो अभिषेक करता, सगळे बरे भाशेन करता. अच्छा, कितें सांगूंक सोदता ह्या हेजेर दुसऱ्या लोकांनी अशें येवचें हांगासर? हे जो व्हिडिओ पळयता लोक आनी त्या लोकांनी हांगा वज्रान येवन दर्शन घेवपाचें आनी शिवलिंगाचें दर्शन घेवपाचें. ते फातराचेर हे आहा ते जंगल मॅन म्हणून तेणी केल्लो आसा, तो येवन दर्शन घेवपाचो आनी सगळ्यांनी पळोवपाचें.
नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या हांव येयलेलो आसा. सध्या आमी पावलेले आसा वागातोर ओजरे हांगासर. आयज महाशिवरात्री आसा. महाशिवरात्रीच्या निमित्तान आमी पळयलां की देवळांनी सगळे भावीक भक्तजन जे आसा हे पांया पडपाक वयता, अभिषेक करपाक वयता, दुधाचो अभिषेक जाता. जास्त प्रमाणात गर्दी आमी सगळे गोंयभर न्हू फक्त देशभरूय पळयलेली आसा. पूण आयज आमी पावल्या वागातोर ओजरे हांगासर एक वेगळ्या तरेची महाशिवरात्री आमकां हांगासर दिसण्याक येयलेली आसा. ह्या महाशिवरात्री बद्दल इन्फॉर्मेशन आनी जाणून घेवपा खातीर जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमकां अशें कळ्ळां की हांगासर एक खडप आसा आनी ह्या खडपाचेर एक शिवाची आकृती, एक तोंड काडलेलें आसा. एक आदल्या काळान म्हणजे 70s आनी 80साच्या काळान खंय एक फॉरेनर जो आसा हो गोंया येयलो. गोंया येयल्या कारण त्याने भेट दिली वागातोर ओजरे हांगासर. त्या टायमार त्याच्या मनान अशें येयलें की हांगासर एक जे खडप आसा त्या खडपाचेर शेणे हातोडी घेवया आनी एक म्हणजे शिवाचें तोंड काडया म्हूण, शंकराचें तोंड काडया. त्या प्रमाणे त्याचे काही वांगडी जे फॉरेनर असले पळय त्यांच्यांनी ताका मदत केली आनी तेणें एक बऱ्या तरेन एक शिवाचें तोंड काडलें. लोक हांगासर अजब जाले, पळोवपाक येयले, पांय पडोंक लागले. आनी हांगासर लागींच आमचो प्रेमानंद आगरवाडेकर जो आसा ताका सगळे जाण हांगासर प्रेमा म्हणून वळखतात. तेणें आपल्या शेकाचेर महाशिवरात्री मनोवपाचो मनान धरले आनी थंयसून तेणें महाशिवरात्री करपाक सुरवात केली. सगळे फॉरेनर जे आसा हे पांया पडपाक त्याच्या शेकार येताले महाशिवरात्री. थंयसर दुधाचो अर्पण जातालें, थंयसर अभिषेक जातालो. आनी जे फॉरेनरान जे जंगल मॅन म्हणून जो आसलो, ज्या फॉरेनरान हांगासर खडपाचेर जे तोंड करून काडलेले शिवाचे, थंयसर मागीर सगळे जाण पुजा जाल्या उपरांत सगळे फॉरेनर जे म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसण्याक येता ते सगळे फॉरेनर थंयसर पांया पडपाक येतात. थंयसर अभिषेक जाता. थंय पांया पडल्या उपरांत त्याच फॉरेनरान लागींच आनी फुडें एक खडपाचेर शिवलिंग करून काडले. त्या शिवलिंगा कडेन एक त्रिशूल आसा आनी थंयसर लोक दुधाचो अभिषेक करता. हे सगळे जे आसा हे तुमी हांगासर पळयल्यात आसतले, कित्याक आमी महाशिवरात्री पयली ती जास्त प्रमाणात देवळांनी पळयलेली आसा. पूण हांगासर एक वेगळ्या तरेची महाशिवरात्री आमकां दिसण्याक येयलेली आसा. सगळे फॉरेनर हांगासर पांया पडपाक येतात. हेचे बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन मेळटली आमकां ह्या फॉरेनरा कडल्यान, हांगासर काही लोकल आसात पळय त्यांच्या कडल्यान, की कशा तरेन महाशिवरात्री जी आसा ही वागातोर ओजऱ्या हांगासर मनयली वता. जितली इन्फॉर्मेशन आमकां ह्या महाशिवरात्री जी हांगासर मनयतात त्याच्या बद्दल मेळत रावतली, तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, वागातोरच्यान.